नमस्कार. यशस्विनी हे वळेरेंत आयज आमच्या स्टुडियोंत आसा बाय सीमा रवींद्र पेडणेकार. सीमा रवींद्र पेडणेकार हांची थोड्या भितर वळख करून दिवची जाल्यार त्यो एक समाज सेविका. त्याच वांगडा सध्या नॅशनल ह्युमन रायट्स जस्टीस कमिशन हाच्यो त्यो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडंट. वुमन फोरम जी आसता नॉर्थ गोवा ताच्यो त्यो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडंट. नमस्कार सीमाबाय. नमस्कार उषाताई. आकाशवाणीच्या स्टुडियोंत तुमकां येवकार. थँक्यू. सीमाबाय, समाज सेविका म्हणून फाटली 20-25 वर्सां आमी तुमचें नांव आयकत आयल्या. आयज म्हटलें मुजरत तुमकां आमंत्रण दिवचें आमच्या आकाशवाणीच्या स्टुडियोंत. आयज म्हटलें मुजरत तुमकां आकाशवाणीचेर आमंत्रण दिवचें. थँक्यू. सीमाबाय, आमकां सांगात, आतां सोशल वर्कर, समाज सेविका म्हणून तुमचें इतलें नांव जालां. समाज कार्याक उपयोगी अशें कसलो वावर तुमी करतात? बायलांक हांव मेन म्हणजे बायलांची उदरगत करता. हांव प्रत्येक गांवांनी वयता सगळ्या, म्हणजे गेल्ल्या 20 वर्सां जालीं. हय. आनी म्हाज्या खर्चान सगळें हांव करता. आनी बायलांक एक बायलेक पयलीं धरता हांव गांवांतली, आनी ती मागीर सगळ्या बायलांक एकटी करता. अशें करून हांवें 51 ग्रूप केल्ले आसा ऑल ओव्हर गोव्यान. आतां न्ही, पयलीं 25, आतां खूब जाल्या ग्रूप. पयलीं जायनाशिल्ले आनी बायलां येवपाकूच भितालीं. म्हणून तेंच्या भितर मागीर ती हांव म्हाका पळयना फुडें थोडी जाण विस्वास करता मेन म्हणजे. आनी मागीर तेंचो ग्रूप करता हांव 20 जाणांचो. 20 जाणां भितर तांकां हांव 3 जाणां निवड सांगता, चेअरमॅन, सेक्रेटरी, ट्रेजरर. हें केलें काय ना, मागीर आमी रेजोल्युशन 20 मेंबर घेता, बाकीचे मेंबर. म्हाका सांगात, एक सेल्फ हेल्प ग्रूप करतली जाल्यार 20 जाणां जाय पडटा. मिनिमम 20, 10 चलता. ओके. जास्ती आसलो कितें आतां, पयसो चड जाता तितले आमकां दिवपाक बरें मेळटा लोकांक लोन. पयसो चड मेळटा म्हणजे बायलांनी कॉन्ट्रिब्यूट करचें पडटा. बायलां कमीत ते बायलां पयलीं आमी 100 रुपया करताले स्टार्टींग 25 इयर्स मध्ये, मागीर 200, मागीर 500. आतां ते 500 म्हणजे कांय ना न्ही. आतां बायलां आमी 1000 करतात. दर म्हयन्याक 1000 रुपया करता घालप थंयसर. आनी भितरली ट्रेजरर आसा ते पयशे घेता. सेक्रेटरी ते मिनिट्स वाचता, जे लास्ट टायम कितें जाल्लें फाटल्या मिटिंगेन कितें कितें घडलें. हय. आनी चेअरमॅन होल्ड करता सगळी मिटींग. आनी हे पयसो आमी प्रत्येक म्हयन्यान बँकेन दुसऱ्या दिसा घालपाक जाय. अशें लोक घालिना, लोक 8-8 दीस थेयतात भुरगीं. खूब जाणांक सांगता हांव, आगो दुसरे दिसा ते तुमचे कडेन दवरपाक जायना तो. लोकांचो पयसो समज म्हाका कितें जालें फट करून जाल्यार तुजो पयसो थंय उरलो न्हू. कोण वयतलो मागूंक? बाप घोवाकूय खबर नासता, कोणाक खबर नासता. म्हणून दुसऱ्याच दिसा हे बँकेन पयशे घालपाक जाय. ताणी कितें वेगळो अकावंट बीन करचो पडटा. जेन्ना आमी 3 जाण निवडटा न्ही, तेन्ना आमी रेजोल्युशन घेता, लेटर करता आनी बँकेक दिता. मागीर पयलीं रजिस्ट्रेशन करिना, पयलीं 3-4 म्हयने बँक घेता. ओके. आनी बँक म्हणटा तुमी रजिस्ट्रेशन करा, कित्याक तांकां पॅन कार्ड जाय आसता ते खातीर. मागीर आमी रजिस्ट्रेशन करता. रजिस्ट्रेशन करतना मातशे त्रास जाता, थंयसर येवचें पडटा, वचचें पडटा, आनी आपल्या खर्चान करचें पडटा न्हू. थोडी बायलांक हें जाता. मागीर ते हँडल हांवच करता जास्तीशें, म्हाज्या ग्रुपान तरी. म्हणजे हांव सगळें करून ते रजिस्ट्रेशन तांकां रेडी दितालें इतलें. आनी मागीर तें रजिस्ट्रेशन मेळ्ळें काय ना, आमकां एक गव्हर्मेंटाची ग्रांट मेळटात. मेन 20,000 मेळटा, 70,000. पयलीं मेळना, पयलीं 6 म्हयने आमचो पळयता ग्रूप. आनी जसो 6 म्हयने जालो, 7 म्हयने जालो, बँक आमकां लोन दिवपाक स्टार्ट करता 3 लाख पर्यंत. ओके. म्हाका सांगा, कसल्या कामाक आसता हो लोन? कितें कितें हो लोन तुमी बायलां जी कितें करतात, समज थोडी साडी विकतात, थोडी पापड करतात, लोणचें करतात, कितें कितें करतात. बायलांनी आपलो स्वतंत्र व्यवसाय करपाचो, आपल्या पायार उबी रावपाची म्हणून दिता बँक. आनी ते बँक ग्रुपाक पळयता कसो आसा, तेंचे उलाढाल कशी चल्ल्या, दर म्हयन्याक तांचे पयशे सारके येता काय ना, ती सारकी भरता काय ना. पयलीं ती थोडे दिताले, आतां तेंच्यांनी 5 लाख पर्यंत केला. आनी मागीर ते 5 लाख म्हणजे समज 20 बायलां आल्या काय ना, चड जायना न्ही. बरोबर. पण ते आतां गव्हर्मेंटाची एक जी सुडा म्हणून एक येयला, आतां न्यू येयला, ती 25 लाख 50 लाख पर्यंत दिता, जर तूं बायल कॅपेसिटीची आहा जाल्यार. समज तूं व्हडल्या प्रमाणांत बिझनेस करता जाल्यार. आनी ती आमकां पयलीं विचारतात, कळ्ळें. आतां पणजेनूच समज तिसवाडी तालुक्यात तेंच्यांनी आतां म्युन्सिपाल्टीन एक ग्रूप घेतल्या अशें, आनी 10 जाणांचेच केल्या तेंच्यांनी. पण आमी 20 जाणां दवरल्या आदी पसून आसा म्हणून. आनी ते मागीर ती जी सुडा म्हणून आहा, गोवा स्टेट अर्बन लायव्हलीहूड म्हणून,
गव्हर्मेंटाचीच बॉडी ती आमकां 20 लाख पर्यंत लोन दिता अशें. आनी पण पयलीं कितें करता ती, हे जे ग्रुप आसा न्हू 7 ग्रुप एकठी करता आनी तेजे एरिया लेवल फेडरेशन करता. अशें कळ्ळें? 7 ग्रुपाचे तितले मेंबर वाडले न्हू, मेंबर आनी फेडरेशन जालें. फेडरेशन म्हणजे व्हडलें. बरोबर. आनी ताका दिता ते, त्या ग्रुपाक नांव दिता. आनी पण ही बायलां आमचे घेवपाक तशें तयार ना, बिझनेस करपाक भितात. आनी ते पयलीं लॉस जातात न्ही मातशें, म्हणून बायलांक हांव खरंच सांगता की तांच्यांनी घेया, कित्याक लोन मेळटा तो. जास्ती करून भायली आसता ती घेतात, पण गोंयकार आमी भितात. कित्याक तुमकां गो दी रेडीमेड सगळें हाडून दितात न्हू. सीमाबाई, हे पळय जे ग्रुप करता किंवा बायलांक तुमी एकठांय करता, तांचे बरें जावचें, तांची उदरगत जावची म्हणून वावुरता, ह्या कामांत तुमकां खूब अडचणी येता आसतल्यो. भरपूर पयलीं खूब येताली. मागीर हांव ऑल इंडिया वुमन कॉन्फरन्स म्हणून आसा हांगा गोवा ब्रांच, दिल्लीची ती ब्रागांजा हितून आमच्या ऑफिस आसलें, थंय हांव चेअरपर्सन म्हणून म्हाका डायरेक्टली निवडून दिलें. थंयसर लोक वळखतात न्ही म्हाका म्हणून, आनी थंय हांवें खूब काम केल्लें आसा थंयसर. आनी थंय बायलांक हांव सांगतालें हाडून थंय घाला, थंय खाणा हें विकता, खावपाचें विकता तरेतरेचे. फक्त मेंबरशीप 500 भरपाची आनी तुमी थंयसर दिवपाचें, आनी आमकां म्हयन्याचे अशें वेगळें 10% कितें दिवपाचें ना, आमकां कांयच ना. म्हणजे ऑल इंडिया वुमन कॉन्फरन्सचे जे रूम आसा न्ही, ब्रागांचो हॉल, ते आदी दिल्ले गव्हर्मेंटान आमकां, बायलांक दिल्ले. हय, नॉमिनल भाडें पयलीं स्टार्टींग. म्हणून तितूर ते बायलां एक्झिबिशन घालता आपलें, दिता तांकां आमी घालपाक. चड भाडें ना, भायर कशें आसता 10,000 5,000 तशें ना, 1,500 अशें असतात भाडें. आनी ते मागीर बायलां थंय खाणां हाडून विकता, तेजे आमी 10% घेतात. कित्याक ती बायल जी दवरता न्ही तिका पगार दिवंक जाय. बरोबर. अशें ते थंयसर सुद्दां बायल खूब वयर सरलेली आसा. हय न्ही, ते ब्रागांचो हॉलान ऑल इंडिया मेळ्ळा तुमकां भरपूर. कसलें कितें दवरतात थंय बायलां? थंय तुका ना म्हणून मेळचें ना, कसलीय वस्त तुका थंय मेळटली. नाचण्याचें पीठ सुद्दां, आतां मिलेट म्हणून आयला पळय ते, सगळें थंय आपल्या कश्टान करता ती बायलां हाडून येता. नेवऱ्यांक आमकां गिऱ्याक भरपूर येतालें, चवथी कडेन चड भरपूर येता. आनी बायलां आपूण स्वता हाडून दवरता. पयलीं ऑर्डर घेता आमी, आनी मागीर आमी घेता, आनी मागीर घेवप. ती दिनात आमी घेवप, आनी मागीर आमी ते ऑर्डर येयली जाल्यार ती दिता, बेश्टी विकपाकूच येता थंयसर. मागीर म्हयन्याक तांकां पगार कसो दिता आमी, तांचे खपता ते 10% काडटा. एका वाटेन हे बायलेक स्वावलंबी जावपाक, आत्मनिर्भर जावपाक आदार दिता. बरी गजाल. आतां तुमी समाजसेविका म्हणून फाटली इतल्यो वर्सां कार्यरत आसा, तुमी स्वता हे कामाक कितलो वेळ दितात, तुमी एक बायल म्हणून? हांव जेन्ना आतां म्हाका दिसता 5-6 वर्सां जालीं मातशें घरान आसा, म्हणजे नाच जाल्या म्हणून. नाच जाल्यार हांव फूल जे 9 भायर सरतालें, दनपारां 1 जेवणाक येतालें परत. आनी मेन म्हणजे थंय आमी ऑल इंडिया वुमन कॉन्फरन्स फॅमिली कावन्सिलींग सेंटर आसला जुंता हावसान, थंय आमचें बरें चलता. ती कावन्सिलर आहा ती म्हाका सदांच व्हरताली, अजून व्हरतात ती. आतां चॅरमॅन ना हांव, कित्याक 4 years टर्म मेळटा आमकां तें. पण अजून पुलिसीन वचपाक जाय, आनी खंय वचपाक जाय, म्हाका मुद्दाम ती आपयता. कसले तरेचें कावन्सिलींग आसता? कावन्सिलींग म्हणजे समज बायलांचे कितें प्रॉब्लेम भरपूर प्रॉब्लेम, खूब प्रॉब्लेम आसता बायलांचे भरपूर. मागीर हांव आशा महल म्हणून एक तितूर थंय जॉयन आसा. आशा महल म्हणजे एसोसिएशन ऑफ सोशल हेल्थ ऑफ इंडिया, ते तालिगांव आश्रम आसा, ओन्ली लेडीज. कळ्ळें? म्हणून थंय हांव मागीर जे हांगा कितें जाता न्हू थंयसर हांव तांकां घालतालें. तुमचें जर मातशें मिटोनी तुमी थंय राव. बायलांचे म्हणजे गो बायलांचे झगडी इश्यू जास्तीचो तोच. खूब अडचणी येता, खूब गो बायलां. पूण केन्ना केन्ना बायलां फायदो घेतात. हय न्ही, केन्ना हातूंतल्यान तुमकां वायट बरे अनुभव येता आसतले न्ही? 1-2 अनुभव सांगात. वायटूय दिसता. एकदां कितें जालें, एकटी पंच वेळग्या, नांव सांगिना ताचें, ती आयली 2-3 ना म्हजे कडेन, आनी म्हणली कोण तरी तेच्या कडेन पंच सरपंच कोण आशिल्लो, म्हणजे प्रेम आशिल्लो, आनी तो दुसऱ्या कडेन लग्न जालो. आनी हे हांगा आयले 2-3 ना, म्हाका सॉल्व कर. आतां हांव म्हणजे कशें सॉल्व करतलें? दोनी हातीन हें जालां, एका हातीन टाळी वाजूंक ना. पण आयले परत दुसरे फाटी आयले पेट्रोल घेवन, आनी हांव तेन्ना नाशिल्लें. म्हाका ते कॉन्सलन सांगलें ते पेट्रोल घेवन आयला. हे तुमी जर म्हाका न्याय दिना
जाल्यार हांव पेट्रोल घेवन चळोवन घेता अरे बाबा म्हटलें आतां कितें करुया म्हणून आमी तो कावन्सिलराक घेतले आनी भितर गेले पुलीस स्टेशनान. तर PI नवो येयल्लो तेन्ना न्यू PSI नॉट PI PSI. आनी ताका सांगलें आमी अशें अशें जालां. तूं म्हणून आतां आमी कितें करुया रे म्हणून म्हणजे आमकां ते हेल्प करतात. फॅमिली कावन्सिलिंग सेंटरा खातीर स्पेशल एक जागो दवरला विमन पुलीस स्टेशनात आमकां म्हणजे ऑल इंडिया वुमन कॉन्फरन्साक. आनी मागीर आमकां ते PSN बरें येता तेका आपय म्हणून लागलो आनी तेका घेवन गेली आमी थंयसर. कितें जाय तुका सांग. ना म्हणल्यार तेका आपणाक मारूंक जाय. तुका मारूंक जाय मुगो तेका. बरें तर आनी तेणी तेका पुलिसान आपयलें दुसऱ्या दिसा. आनी हेका सांगलें तूं जा तितको मार तेका आमचे समोर. हय. आनी तेणी बरोच मारलो. जो राग आशिल्लो सगळो तो ताजेर काडलो ताणें. कळ्ळें तुका. मागीर ते प्रकरण मागीर शांत जालें. कित्याक तो लग्न जाल्लो न्हू कांयच करूं शकनाशिल्ले आमी. पूण चलयांनी मातशें सांबाळून रावपाक जाय. हय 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 बरोबर. एक अशें आसता मदीं मदीं अशें अडचणी येतात बायलांक आनी त्यो सॉल्व करपाक तुमी मदत करता ही खूब बरी गजाल. कितें आसता सीमाबाय समाजान न्ही कितल्योश्यो वायटूय प्रवृत्ती आसा आनी बऱ्योय आसा. दोनूय सांबाळून घेतना कोण तरी मध्यस्थ जाय पडटा आनी तें काम तुमी करता. आयज तुमी समाजाक एक बरी अशी दिका दाखयता. आमकां सांगात सद्या नॅशनल ह्युमन रायट्स जस्टीस कमिशन आसा ताचे तुमी डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आसा. हांगा कसले तरेचें काम चलता सीमाबाय? हांव हे हालींच जालां निवडून थंयसर. म्हणजे अजून आमचें काम अजून विस्तारीत जावंक ना. सद्या आमी मेंबर करता तेंच्या भितर आमची. आनी जांकां कोणाक गरज आसा आमची समाज कितें जाता कोणाक चलयेक कितें जाता रेप जाली आनी कितें जाली आमकां आपयात जर आमी येतात. जे वुमन एसोसिएटेड प्रॉब्लेम्स आसा कसले वुमन बाकीचे दादल्यांचे सुद्दां जाता कसले आमकां आपयात आमी येतात. सो एके तरेचें कावन्सिलींग करपाक सेल म्हणून येता आमच्यांनी न्ही. आनी आमकां रायट आसा थंय. समज आमच्या पुलिशेन समज तेजी केस घेतली आनी चलोकूच ना हेरून ना जाल्यार आमकां थंय लेटर दिवन 3 म्हयन्याच्या भितर आमकां तेंच्यांनी दिवंक जाय. आमकां तांकां प्रश्न विचारपाचो हक्क तुमकां आसा. आमकां हक्क आनी 3 म्हयन्यांनी तेणी दिवंकूच जाय अशें इतलें पावर आसा. हय. आनी हें पळय सीमाबाई तुमी म्हणलें बायलांक एकठांय करता बायलांचे ग्रूप करता. तुमकां खुबश्यो अडचणी येता. कसले तरेच्यो अडचणी येता तुमकां हांगा बायलांक एकठांय करतना? थोडी बायलां कितें करतात ग्रूप केलो थोडी पयशे घेतात नाच जातात. फ्रॉड थोडी जाणां. पण म्हाज्या जे ग्रूप आसा न्हू मागीर म्हाका ते आपयतात. कळ्ळें. हांव कित्याक सोडिना कोणाकूच सोडिना म्हणून म्हाका ते केन्ना कोण आपयतात. ग्रूप करता आसतना ग्रूप करतना आपयता ते पयलीं हांव करता मागीर हांव तांकां सोडून दिता तुमचे तुमी पळयात. पण कितें जालें जाल्यार म्हाका ते सांगता अशें अशें जालें जाल्यार आमी घेवन ते बायलांगेर वयतात थंयसर आनी तेज्या घोवाक सांगता पळय चॅक आमी दितात. मेन म्हणजे आमी चॅक दितात तिच्या नांवार. म्हणजे रिकॉर्ड आसता अशें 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 जालां म्हणून. आनी एक गोश्ट जाली तेका बाबड्याक पयशे दिले आमी 5,000 चड दिवंक नाशिल्ले आनी हांगासलीच ती भाटल्यांतली. आनी ती 8 दिसांनी मेली. तिका खूब भोव त्रास करतालो. प्रेमान लग्न जाल्लें घरची पळय नाशिल्ली अशी ती कामीण जाली. हांव म्हणटा कोणाक तरी तूं फोन कर आनी आमकां सांग आमी तुका थंय येवन कितें तरी हेल्प करताले कामीण जाली म्हणून तरी. आनी मेली तेन्ना आमकां कळ्ळी ती मेली म्हणून. आनी 5,000 ते हेंच्या ग्रुपांतले लोकांचो पयसो. मागीर तरी म्हाजी बायलां बरी बाबडी तांच्यांनी सगळ्यांनी एकठी करून ते 5,000 थंय भरले. आपणी भरले. हय म्हणजे इतले करतात. म्हणजे एकमेकाक मातशी दया म्हणून आसा बायलांक गोंयच्या बायलांक एकमेकाक मदत करतात. बारीक मोठ्यो गजाली अश्यो घडत रावतात सीमाबाय. आनी तुमी पळया तुमी स्वता जावन तुमचो वेळ दिवन हें सगळें करता. एके तरेचें समाधान म्हणूं येता आमच्यांनी. खूब समाधान. आनी म्हाका समाधान केन्ना हाडलें हांव केन्नाच कोण लालच धरूंक ना. मागीर म्हाका कोणी दिवंक जाय आनी म्हाजें पळोवपाक जाय का आमी लालच केन्नाच धरूं ना लायफान. पण म्हाका यशोदा मॅडमी एवॉर्ड दिलो. हांव कसो दिलो आनी कितें म्हणजे फावर म्हाजो गॉडफादर कोण ना. कितें आसता खंयचीय गजालीक जेन्ना न्याय मेळटा न्ही तेन्ना एक वेगळें समाधान आसता. यशोदानी पुरस्कार तुमकां मेळ्ळा कारण तुमच्या कामाची तशी नोंद जाल्या. बेटच कोणाकय मेळना न्ही तशी तशेंच हें म्हाका आतां विमन फोरम तें तशेंच मेळ्ळां म्हाका. हांव नकोच आशिल्लें कितें तें खरें म्हटलें काम करतलें अशें म्हणून तांकां विश्वास आशिल्लो म्हाजो. तुमचें एक ध्येय आमी पळयता काम करीत रावप फळाची अपेक्षा धरप ना. हें लायफान धरूंक ना. म्हाजो सुद्दां पयसो मोडला हांवें तुमकां पगारान यश मेळटा. इवन आशा महालान ते थोडी आंकवार चलयो
प्रेग्नेंट जावन येतात, हॉस्पिटलांसून आमकां पुलीस हाडून थंय सोडटात. कोण पळय सगळें कितें जालें काय पुलीस हाडून थंय सोडटात. एकटी बायल हें हाडली, जाले भुरगे, आनी आपूण जीव दिवं येता म्हणून पुलीस आमचे कडेन आयले. ताका आमी घेवन आयली आनी ताका समजयलें आनी ते चल्याचो आमी सगळे मेळून आशा मालान बारसो केलो, नांव थेयलें आनी ते भुरगे मागीर वाडूं लागले. आतां सुद्दां आनी एक चली थंय वाडटा, तेजे मागीर सांगता. हें वाडलें मागीर ताका कोण तरी एक बरोसो मेळ्ळो. पयलीं म्हणल्यार लग्नच जायना. ताका कितें सांगलें, तूं भुरगें आसा, हे भुरगें आमी कोणाक दिवया. खूब जाणां मागतात. आमी करिना, पण मागीर गव्हर्मेंट करूं शकता म्हणून त्याला कशेंच ना हांव वाडयतलें आनी कितें तशें सांगूंक लागलें. आनी मागीर ताजो जालो प्रेम जालो आनी लग्न जाल्लें. आतां लग्न खंय करतली, हांगा दाशमालान न्हू. मागीर हांवें कोणा कडेन तेन्ना हांव हितूर आसलें AWDCन. तेन्ना सगळ्यांक सांगलें, थोड्यांक सांगलें तांकां आयदनां दिवया देवाची, तुमी दिया, आनी कोणाक आनी कितें अशें करून तेजें. आनी तेणी थाटा माटान आपलें लग्न केलें आमच्या आशा मालान. हांगातलो ताळगांवचो घुमो. आतां बरी आसात ती दोगी जाणां. चलयेक तेणी पयलीं व्हरोंक ना, कळोंक जायना लोकांक न्ही. मागीर तेणी चल्याक खबर आशिल्ली न्ही भुरगें आसा म्हणून तशें. आनी आतां आनी एकटें आसा, ताणें 8 वर्सां जालीं. तारा केरकर ताणें हांगा ताका हाडून दवरलें. चली थंय चल्ली म्हणजे लग्न जाल्लें. तेन्ना ते प्रेग्नंट आसलें. मागीर हांगा हाडलें, ताका 8 वर्सां जालीं. तेणी केस घातली गांवाची आनी तो येवंक ना. म्हणजे एक वटेन तेजी फावराट जाली न्हू ती. पयरूच तो हांव गेल्लें आशा मालान, जाल्यार तो घोव आयला आनी तो म्हणटा आपूण व्हरता बायलेक. ते म्हणलें आपूण कशें दिवं शकना, आपूण तुका डायवोर्स दिला. हांवें सर एकदां डायवोर्स दिलो, तूं व्हरूंच शकना. तूं 8 वर्सां खंय आशिल्लो. एक दीस कोर्टान गेलो, आपले कडेन पयशे नासले कोर्टान. आदोगाद ताका गरज ना म्हटलें, तूं डायरेक्ट वचपाचें, म्हाका म्हाजी बायल जाय, हांव व्हरता. तुवें तिका काय सांगू म्हणूंक ना म्हणून आमी दिवं शकना म्हणून. ते चली आसा 8 वर्सां. ताका हितूर सेंट मायकल स्कूल म्हणून आहा ताळगांव, ताका म्हणजे बाबूश मनसरात ताका फुकट शिकयता गरिबांक. ते आमकां खूब हेल्प करतात कोणी बी अशें शिकूंक जायना. इवन थंय जर आतां केन्ना खावपाक ना, जेवण ना जाल्यार हांव सगळे कडेन वचून मागून थंय हाडटा. डोनेशन जास्तीशें म्हाजें. लास्ट टायम तेजें म्हाका 15 ऑगस्ट आमचा थंय प्रोग्राम जाता, थंय म्हाजो सत्कार करता अशा मला तर्फे. कारण तुमचें काम आसा न्ही, तुमच्या तशी वावराची देख आसा. हे सगळें करपाक तुमकां वेळ मेळटा सीमाबाय? कितलो वेळ काडटा. म्हाका आवडटा हें. पण जेन्ना म्हाजें चल्याचें लग्न जालें आनी म्हाका नाच जाली, हांव घरान म्हणजे सगळीं लोक म्हणटाले फ्रेंड सर्कल, सीमा कशेंच रावचें नाका, ते आनी नातीक पळयतले. पण मागीर ते माया लागता न्हू, रावलें मागीर. पण 1 वर्स सारकें हांव हितूर गेलें मातशें, म्हणजे म्हाका आवडना न्ही तशी. एकूच चलो म्हाका तितलोच जाल्लो न्हू, म्हाका इतले भुरग्यांचे येना. पण मागीर माया लागली मागीर घेतलें मागीर. पण तरी आतां ते स्कुलाक वता 8 मागीर हांव 8 ते 1 म्हजो टायम. समाज सेवेचें काम तुमचें चालू आसा. कशें आसा तुमचे भितर जे कितें म्हणया, एक समाज सेविकेचें कार्य तुमी भितर रुजोवन घेतलां काळजान, तें तुमकां उगी बसपाक दिना, बरोबर? हय. आमी आयकलां तुमी बऱ्यो गृहिणी आनी रुचीक जेवण रांदता म्हणून. मागीर कितें म्हाजे कडेन खूब अशी फ्रेंडां सर्कल जेवपाक येतात आनी म्हाजें जेवण इतलें सुंदर लागता तांकां, हांव नको. मागीर ती म्हणली तूं कॅटरिंग कित्याक घेयना गो, एक लिना कातकर म्हणून. ताणें कोण राधा भावे म्हणून म्युझियम डायरेक्टर, ताणें ताका सांगलें तुमची ऑर्डर आहा ती सुंदर रांदता आनी भरपूर दिता अशें. आनी तेंच्यांनी एकदां घेतलें न्हू, ती म्हाका सोडूंक ना तेंच्यांनी. आनी अशें करून मागीर हांव बटर वडे सुंदर करता, ते म्हाका ऑर्डरी मेळटा. मागीर लाडू, मागीर चिकन अशें किलोनी. आनी हॉस्पिटलांनी जे कोण आसा न्हू, कोण म्हाजें नांव दितात. कोण ना जाल्यार हांव तांकां व्हरोन दिता, नाजाल्यार हांव व्हरोन दिना, डबे दिता, टिफिना ती येवन व्हरतात. अशें हें सगळें करपाक तुमकां कोणाचो तरी मदत जाय पडली आसतली न्ही, म्हणटकच कोण हेल्प करता? म्हाज्या ग्रुपान बायलां आसा, कांपास सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हणून आसा पणजेन, ताज्यात ती बायलां येतात. 4 जाणां म्हाजे मातशें फिक्स आहा. केन्ना म्हणलें की ते येतात. तांकां बी हांव जे म्हाका मेळटा तितले तांकां जास्तीचे पयशे दिता. जशें मेळटा त्या प्रमाणे येतात. कशें आसा पळयात सीमाबाय, तुमी स्वता आत्मनिर्भर जाल्यात, स्वताच्या पांयार उबी आसात, आनी तेच वांगडा आनीक एक 4 बायलांक तुमी आत्मनिर्भर जावपाक, स्वतंत्र जावपाक मदत करता. हें गरजेचें न्ही?
तांच्या मागीर तितल्या तांच्या फॅमिलीक बरें जाता, हय तांची लायफ सुदारता. हे सेल्फ हेल्प ग्रुप करून खरें म्हटल्यार खरंच बायलांची उदरगत जाल्ली आसा. हां आमी आतां दितात न्हू लोन, समज तेंचें लग्न आसा, आमी कोण घेयनात, आमी काडून ताका दितात विश्वासान. कोणाक गरज आसा ताका. हय म्हणजे विश्वासान 4 लाख आसा तुका बारीक कर आमच्या सुशेगाद. इतलो म्हणजे सेल्फ हेल्प ग्रुपान वयर सरलेले आहा. आपल्या घरान फ्रीज, टीव्ही. म्हाजे कडेन जास्तीचे ग्रुप आहा ते झोपडपट्टीचे बायलां बी आसा न्हू, जास्ती गरीब लोकां. तेंच्यांनी सगळे घरान तेंच्या टापटीप हय न्ही, ना असं ना अशें ना तेंच्या घरान. म्हणून ती म्हणटात हे ग्रुप करून बायन आमकां बरें केलें. आनी बायलांची उदरगत जाता आसतना पळोवपाक खूब बरें दिसता न्ही सीमाबाय. घरानूच बंद जावन ती उरनात, 1-4 लोकांक ती आपलो स्वताचो बिझनेस दिता अशें म्हणूं येता. हय, आतां म्हाका सांगात, हे आतां केटरिंग म्हणटात तुमी, बल्क ऑर्डरी तुमी घेता म्हणजे ताच्या फाटल्यान काम खूब आसा न्ही. खूब आसता काम, खूब ते कशें मॅनेज करता 8 दीस तरी आमी सारके भितर म्हणजे सगळे हाडूंक जाय स्टॉक. हांव जास्ती 200 लोकांचे घेता, ताच्या वयर घेना. म्हणजे पुजा, कोणाचे बारसो म्हण, कोणाचो बर्थडे म्हण, अशें तशें घेता आनी ऑफिसांतले येतात. आतां हेंनी कितें केलां गव्हर्मेंटान, सेल्फ हेल्प ग्रुपांक कॅन्टिनां दिवपाचें स्टार्ट केल्या. ऑफिशियल कॅन्टीन चलोवपाक म्हणजे बायलांक दिनात, ओन्ली सेल्फ हेल्प ग्रुपाक. म्हणून आमी 4-5 कडेन घातला आतां. तशें केलें जाल्यार आनीकय बरो फायदो जातलो न्ही. पण बायलांक कितें सांगलां, तुमी हांव देंवचें ना, तुमी तुमच्या पांयार करा, 2 जाणां मेळा आनी तो चलया. भरपूर फायदो आसा, कित्याक कॅटरिंगाक न्हू 100% फायदो. फक्त काम करपाची, मातशें काम करूंक जाय, 100% फायदो आसा. काम मातशें करपाची, रुचीक दिवपाक जाय, रुचीक दिवपाक जाय. मागीर ते हायजीन बीन कशी मेंटेन करता तुमी? हायजीन मेन आमची, ते सगळें आसता टापटीप. आनी वेळार दितात, वेळार दिता, एकाक म्हणजे एकूच. त्याच खातीर तुमकां म्हाका दिसता अशें तुमचें नांव जावपाचें कारण हेंच, कारण तुमच्या कामान एक डिसिप्लीन आसा, एक कितें म्हणया आमी, काम करपाची तांक तर आसाच, तेच वांगडा ते बऱ्यांतले बरे तरेन कशें जातलें हें तुमी पळयतात. आनी टायमार दितले कोणाक, इवन मिटिंगेक कोणाक आपयल्या 11 म्हणजे 11, म्हणजे तुका फाल जावचें ना. गॅरंटी म्हाजी गॅरंटी. आनी हें खूब गरजेचें न्ही, वेळ. कारण 1-2 वरां वेस्ट गेली म्हणजे गेलो तो. हय, गेल्लो वेळ परत येना. आनी हांव बेकार बसना. आतां मिलेट लाडू म्हाजे भरपूर वता, गांवठी तुपान. तुमी स्वता करता काय कोणाक करपाक लायता? ना, हें बाकी सगळें हांव करता, फक्त हें करूंक आपयता वळपाक. खूब ऑर्डर तेन्ना मातशें आदार जाय पडटा. नेवऱ्यो म्हाज्यो खूब वता. हय न्ही, नेवऱ्यो म्हाजे पर्सनल भरपूर वयता. नेवऱ्याक मातशें चड किटकिटीचें काम न्हय सीमाबाय. पण 3 बायलां तुका जाय, 3 बायलां येतात. हांव करिना एकटे, 3 बायलां येतात. फक्त मातशें भाजपाचें काम हांवच करता, कित्याक सारकें जावंक जाय, सारकें जावपाक जाय, दिसपाक बऱ्यो दिसूंक जाय. ते एकूच काम करता. हय, तुमी तुमचें केल्लें खाणा बिणां खंयच्या आउटलेटार दवरता मागीर? जास्तीचे ह्यो ऑर्डरी येतात. हय, आनी लोकोत्सव बी आसता न्हू केन्ना कितें बी, तेन्ना हांव म्हाजो स्टॉल घेता रांदपाचो. म्हाजे हे फामाद कालवा, अशें कालवाचे स्पेशल म्हाजे लोकोत्सव. काम आसा पूण फायदोय आसा, आनी तेच वांगडा समाधान आसा, भरपूर काम. हय हय हय. आमी एक पळयलां सीमाबाय, काम करपाची तांक तुमचे कडेन आसा, तुमी कामाक भिना. ना कसलें, आजो आतां म्हाका 60 जाली, 60+ जाली, तरी हांव म्हाका गो म्हणटा, म्हाका करची गरज ना खरें म्हटल्यार, कित्याक आमी सेटल आहा सगळीं. पूण तरी म्हाका एक अशी उमेद आनी समाधान मेळटा न्हू. इवन हांव आतां कितें जोडटा न्ही, हांव कितें बी हें बसता मार्केटान, तांकां हांव 200 रुपया दिता 5 जाणांक. अशें नोच चुकता दिता. हांव आतां सांगूं जायना हरशीं, पण म्हणटा तुका नोच चुकता तांकां 5 बेडांक दिता. म्हणजे आपूण जोडटा खंय व्हरतली घेवन, एक चलो आपल्या हितूर आसा, घोव म्हाज्या आदोगाद, तो आपल्या भितर आसा. आमी पळयता सीमाबाई, एकदम समाधानी अशें तुमची वृत्ती आसा. खूब कमी कडेन आमी हें समाधान पळयता. बरें दिसलें तुमचे कडेन उलोवन. आनी कशें आसा, तुमचे कडले जे विचार आसा ते आमच्या 1-4 बायलां मेरेन पावता, तांकांय बरे विचार मेळटा, तांकांय आत्मनिर्भर जावपाक एक हें मेळटा, कॉन्फिडन्स मेळटा, आत्मविश्वास तांच्या मनान तयार जाता. तुमच्या ह्या वावराक आमी सलाम म्हणटा. थँक्यू, धन्यवाद तुमकां. मुद्दम तुमी आकाशवाणीच्या स्टुडियोंत आयल्यो, तुमचे 4 बऱ्यो म्हत्वाच्यो अश्यो गजाली, तुमचे विचार
आमच्या 4 बायलां मेरेन पावयलें त्या खातीर तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. थँक्यू उषाताई, तुम्ही म्हाका आपयल्या बद्दल.